हे तांबडे सारे जे आसा थंय ओके, हे तांबडे सारे सारकेच हे जे हांवें आतां रोयल्ले आसा ही भेंडे रोयल्ले आसा पळोवपाक शकता न्हू. हे NPK, हे NPK, हे गुळे सारे धोयले, हे तांबडे सारे गुळेचे. म्हजें नांव मेल्वीन आनी आयज हांव तुमकां जी भाजी आमी रोयताय जी वेजिटेबल तांबडी भाजी, धोये भाजी म्हणून मुळो मागीर भेंडे, चिटकी मिटकी, बीन्स, बैंगन, हे आमी जायते भशेन आमी भाजी रोयताय चोय. ओके, तितून आमी सारें कसली घालपाची तें आयज हांव तुमकां सांगता. ओके, आनी हो न्हू तुमी सगळो व्हिडिओ जो आसा न्हू म्हगेलो तुमी अशें सगळ्यांक शेअर करचो. हांवें म्हजे एक्सपिरियन्स जे आसा ते तुमकां शेअर करता. ओके, वॉट हांवें जे हांवें 3 वर्सां जालीं ओके हांव म्हगे फार्मा भितर हांव कितें करून करता न्हू ते सगळे एक्सपिरियन्स हांवें करून पळयल्ले आसा. आनी तिजो रिजल्ट जो म्हाका मेळ्ळो न्हू, कितलीशीं आमी सारें घालतात, कोण हें घाल म्हणटा, कोण तें सारें घाल म्हणटा. तुमी आतां हांव सांगता जे हांवें एक्सपिरियन्स केले ते प्रमाणे फक्त दोनीच सारें यूज जाता. तेज्या परस तुमी कसले कोणी सारें सांगले न्हू सारें घालचें न्हय. एक तांबडे सारें आनी एक धोये सारें ही दोनीच सारें घालची. तांबडे सारें जी आसता न्हू जेन्ना बी आमी रोयतना जंय 2 पानां येतात भायर जंय पानां येयल्या मागीर आनी एक पान येता तेन्ना न्हू फस्ट टायम एक पावटी घालप तांबडे सारें. ओके, आनीक मागीर जेन्ना मातशें व्हडलें जालें आनी 3 पानां येयलीं, 3 या 4 पानां समज येयलीं न्हू तेन्ना आनीक पाट तांबडे सारें घालप. मागीर न्हू कितलींशीं पानां ही कितलीं जाड्डे व्हडलें जावं तांबडे सारें परतून घालप न्हू. आमी कितें मिस्टेक करताय, आमी मातशें कितें जाता 1 फुटाचेर पावलें आनीक परतून घालताय आनी मातशें पांच उंच पावलें आनी परतून सारें तांबडे सारें घालप. तांबडे सारें फक्त दोनीच पाटी घालप. फक्त बी रोयली म्हणटरी जेन्ना 2 पानां येता चोय मागीर आनीक पान येता एक. ओके, एक पान येता, पयलीं धाकटीशीं पान येताय मागीर आनीक तेजें जे एक्चुअल जे पान येता तें व्हडलें सारकें तें आनीक पाटी घालप. आनी मागीर एक पाट 4 पानां येयलीं तेन्ना एक पाटी घालप. तांबडे सारें तांबडे सारेंचें उलयता हांव. तेज्या फाटल्यान दुसरी कसल्यां सारें घालप ना. फक्त फस्टूच दोनीच पाटी तांबडे सारें घालपाचें. फस्ट मातशें व्हडलें जातना आनी मागीर आनी मातशें व्हडलें जातना. ओके, मागीर परतून केन्ना मागीर समज घातलेंच चुकोन आमी मातशें एक फुटाचेर पावलें या 2 फुटाचेर पावतना आमी समज सारें घातलें न्हू जाल्यार तेजी वाड न्हू स्टॉप जाता. ग्रोथ बरोसो हास ग्रोथ येना. आनी समज झाड व्हडलें जालें बी न्हू जाल्यार तेका जी फळ जावपा जाय म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल भेंडे जावपा जाय ते भेंडे चड जायनाय, तेजी ग्रोथ उरता, स्टॉप जावन उरता. मागीर समज चिटकी मिटकी जावपा जाय न्हू ती ग्रोथ न्हू स्टॉप उरता. चिटकी मिटकी चड येना, फूल येताय झाडान वयताय, फूल येताय झाडान वयताय पूण हें जायना कितें तें फळ येना. ओके, जे भेंड भायर सरना या चिटकी मिटकी भायर सरना ती ड्रॉप जाता म्हळ्यार स्टॉप जाता उरता. त्या जाग्यार तुमी कितें करप धोये सारें घालप. पयलीं 2 पाटी तुमी कितें फस्ट एक पान येतना तुवें घातलें मागीर एक 4 पानां घातलें आनी तेज फाटल्यान 1 फुटाचेर पावलें मातशें रावप. मातशें 1 फुटाचेर जेन्ना पावलें तेन्ना आमी धोये सारें घालप. ओके, मागीर धोये सारें 3 पाटी घालप. पयलीं एक पाटी धोये सारें घातलें आनी मागीर मातशें बरें व्हडलें ग्रोथ जालें म्हणटरी एक तितले हायटीचें म्हळ्यार एक 2 फुटां उंच 2.5 फुटाचेर पावतना आनीक पाटी घालप. आनी मागीर आनीक पाटी व्हडलें जालें म्हणटरी एक बरें व्हडलें जालें म्हणटरी आनीक पाटी घालप धोये सारें. हें धोये सारें म्हणटा आमी गुळे सारें म्हणटाय. धोये गुळे सारें आनी तांबडे गुळे सारें हें NPK सारें. आमी तांबडे सारें आमी बाजारांत वयता आनी म्हणटा तांबडे सारें दिलें म्हणटा नाल्यार तांबडे गुळे सारें दी म्हणटाय. हें NPK नायट्रोजन, फॉस्फरस आनी पोटॅशियम. ओके, कितली पर्संटेज आसता तितून भितर तांबडे सारें जें आसता तें फक्त 15% आहा तेंच घेवपाचें. NPK नायट्रोजन 15%, फॉस्फरस 15% आनी पोटॅशियम 15%, 15 हेच पर्संटेज आमी घेवपा जाय, दुसरी पर्संटेज घेवप ना. आनी मोस्टली बाजारांत जे मेळटा हेच पर्संटेज मेळटा 15% फक्त आमकां धोये साऱ्यान कितलेशे भाशेनचे मेळटा पर्संटेज 28% आसा, 19% आसा, 20% आसा. ओके, बेस्ट सारें म्हणटा तें धोये सारें आमी धोये गुडे सारें म्हणटा न्हू. धव्यांक गुडे जें सारें म्हणटा तें बेस्ट सारें म्हणटा 19. हांव बाजारांत गेलो म्हणटा कितें जाता धोया गुडे सारें दी म्हणटा ते एक सारें काडून येताय 18 एक दीस काडून येताय 28 एक दीस काडून येताय 20 13 केन्ना तुका 19 येताय. तेका लागून तुमी सांगपा जाय 19 दी म्हण सारें. ओके, बाजारांत कितें आसा तेमचे कडेन जे वेबल आसा चडशे वेबल जे आसता ते भाशेन ते काडून दितात तुमकां सारें. तुमी मागपा जाय आपल्याक 19 जाय पावरफूल सारें म्हणटा तें 19. ओके, 28% तें मातशें लेस जाता. आनीक 20 आसा तें 20 आसना, 20 13 आसता.
नायट्रोजन 20% आसता, फॉस्फरस 20% आसता, पण पोटॅशियम जे आसता 13% आसता. ओके, हिंगा आमी चुकताय. ताका लागून आमी मागता आसतना 19 मागपा जाय. हे दोनूच सारे घालपाचे आनी कसले सारे घालप ना. कोण म्हणटलो तुका हें घाल, कितें तें नुस्त्याचें उदक घाल, कोण म्हणटलो आनी कसले सारे घाल. ओके, एक कसले सारे यूज करप ना, फक्त दोनूय सारे यूज करपाचे. तांबड्या सारे आनी धव्या सारे. पण तांबड्या सारे 15 यूज जावपा जाय आनी धव्या सारे जे आसा ते 19 यूज जावपा जाय. ओके, तांबडे सारे जे गुळे जे आहा न्हू ते फक्त गुळ्यांनीच येता, दुसरे भाशेनचे येना, पॅकेटां येना. पण 19 जे आसता न्हू ते पॅकेटांकूय बीन येता. ओके, मागीर ते कितें आसता आतां हे जे मल्चिंग पेपर बीन घालताय न्हू, म्हळ्यार प्लास्टीक घालून जे रोयताय चोय तेमकां यूज करप, म्हळ्यार ते कॅनां घालून या बाल्यांक घालून ते यूज करपा लागून एक दिसा डायरेक्ट उडोवपा मेळना. कळ्ळें न्हू, कित्याक ते पोनायल्यान ताका ड्रीप भशेन पायप घाले आसता, ते उदक शिंपनाय न्हू, पोनायल्यान उदक वयता. ओके, आनी नाजाल्यार ते पायपांतल्यान घालप आसता. ताका लागून ते एक प्लास्टीक एक पोतयांकूय बीन येता, म्हळ्यार पावडरान येता केक येता. पावडर मातशें साखरेचे मातशें मस्त आसता, मातशें बारीक पावडर आसता. पूण हें कितें आसता गुळयेन आसता, जे बिश्टी येता न्हू ते गुळयेन येता. पूण दोनूय धोयल्या सारें ओके 19. आनी आतां तुमकां चोय आतां दाखयता चोय हें सारें चोय, हें धोये सारें, हें धोये सारें, हें गुळयेचें चोय, गुळी दिसता न्हू चोय, गुळी दिसता चोय, हें धोये सारें. हें 19 NPK, नायट्रोजन, फॉस्फरस आनी पोटॅशियम. हें तांबड्या सारें गुळयेचें. ओके, हें 15 हेंय बीन NPKच. हें NPK हें गुळे सारें धोयलें. हें तांबडें सारें गुळयेचें. हेंय NPK हेंय NPK. हें 15 हें 19. हितून धोयाचे 3 भाशेन येता. ओके, एक आमी 28% एक 20-13 आनी एक 19. बेस्ट म्हणटा तें 19 पावरफूल सामकें. आनी हें तांबडें सारें पावरफूल म्हणटा तें 15. हें आमी दोनीच पाट यूज करपा जाय. आमी कसली वेजिटेबल भाजी कितें रोयता आसतना ओके दोनीच पाट यूज करपा जाय. आनी हे आमी भाजी रोयता आसतना हें 3 पाट यूज करपा जाय. पूण सगल्या पयलीं घालपाक खंयचें बरें, हें सगल्या पयलीं हें सारें पयलीं घालपाचें, तांबडें सारें. ओके, जेन्ना 2 पानां येता आनी मागीर तिसरी पान सुट्टा चोय तेन्ना एक पाट घालपाचें आनी मागीर 4 पानां येयली म्हणटा तेन्ना एक पाट घालपाचें. हें तेच्या फाटल्यान केन्ना घालप ना. हें तेच्या फाटल्यान पोत्तून गायलें समज धर जाल्यार ग्रोथ स्टॉप जाता आनीक वाड वाडना आनीक तेजी जी भाजी जाता ती सारकी जायना, म्हळ्यार स्टॉप उरता. वाड तेजी कितें आडोन उरता, कळ्ळें, व्हडली जायना. हितून भितर हे 2 पाट घायन जालें म्हणटा मागीर हें 3 पाट घालप. ओके, हें जेन्ना एक 8 पानां येता चोय तेन्ना घालप आनी मागीर एक 20 पानां जाता तेन्ना आनी मागीर आनीक 30-40 पानां जाता तेन्ना घालप. ओके, मागीर 1 फुटाचें पावता तेन्ना आनी मागीर ऑलमोस्ट 2.5 फुटाचें पावता तेन्ना मागीर 3.5 फुटाचें पावता तेन्ना हे 3 पाटी घालप. आनी फक्त जेन्ना बी घायली, बी घालन जातना जेन्ना 2 पानां येता मागीर आनीक तिसरी पानां जाता तेन्ना आनीक एक 4 पानां येता तेन्ना तेच्या फाटल्यान पोतून घायले जाल्यार स्टॉप उरता. ओके, वाड जायना. वाड जाली जाल्यार ताका ती समज हें आहा भेंडे आसाय जाल्यार भेंडे जायना. फॉर एग्जाम्पल चोय चिटकी मिटकी रोयल्या. ओके, चिटकी मिटकी सारकी जायना, चड येयना, कळ्ळें, थोडीशी येता आनी फूल सगळीं झोडोन वयताय. आनीक चोय तांबडी भाजी घालता आसतना चोय आतां चोय हें मल्चिंग पेपर चोय, हिंग चोय हें मल्चिंग पेपर. ओके, हें फूल हांवें कितें केलां प्लास्टिकाचें घातलां चोय. आनीक हेका ड्रीप इरिगेशन पायप आहा, कळ्ळो. पोनायल्यान कितें सगळ्यांक उदक वयता हेका, हातीन शिंवपा पडना हेका. आनी चोय थिंगाय आहा भेंडे रोयल्याय थिंगां हातीन शिंवपा पडना उदक. हिंगा आतां तांबडी भाजी आहा चोय, हिंगा शिंपपा पडटा उदक, कळ्ळें न्हू. हें फ्लड इरिगेशन उदक दिवपा पडटा. अशें करून समज ओपन प्लेसीस समज सार रोयतलो, भाजी समज रोयतलो हे भाशेन दिसली चिटकी मीठ जावं या ते भेंडे रोयल्या चोय ते जावं ओपन प्लेस अशें करून रोयतलो आनी प्लास्टिकाचें रोयतलो जाल्यार सारी घालपाचें न्हू फरक आसता. हिंगा रोयता आसतना सारी घालता आसतना कितें करून घालप सारें, आतां तांबडें सारें आनी धवें सारें. हें तांबडी सारी घालता आसतना कितें करून घालप
चोय आतां हें साणू सुद्दां तुवें घेतलें फ्लड इरिगेशन समज कोता म्हळ्यार अशें करून तूं सोडटा जाल्यार तुज्यांनी अशें करून उडयनूय घालूं आतां सगळे कडेन ओके सारें पावतलें आनी तें सगळें सारें चोयलां न्हू म्हणजे सगळें सारें चोय ओके. पूण प्रॉब्लम कितें जाता चोय पानां झाडां जुत्ता पानांचें सारें ओके सारें उरली काय ना पान जें आसता न्हू कितें जाता जळटा म्हणजे तुमचें बंद जाल्लें चोय मातशें चोय चोय हिंग चोयलां बंद जाल्ल्यान चोय कितें जाता पान कितें जळटाय आनी जळलेल्या कारणान कितें जाता तेजो मार्केटान तेजो डिमांड येयना कळ्ळो तेका लागून कितें करप आसता पोत्तून सारकें चोय ओके सारकें येयलें फ्लड इरिगेशन अशें करून उडय हें आपुणचें स्लो स्लो कितें जातलें मेळ जातलें आनी सगळे कडेन सारें पावतलें कळ्ळें न्हू. पूण हिंगा सारें घातना हेमकां सारें जेन्ना तूं दिता तेन्ना तुका अशें करून घालपाक मेळना हे भाशेन कित्याक हें अशें उरतलें आनी अशें उरलें केन्ना झाड मरतलें कित्याक सारें आहा तेका चड मुळांत तेकोन पावल्लें आसा आनीक सारें तशें उरलें आनी ग्रोथूय जावपाक जायना हेका अशें करून सारें दिता आसतना तुवें एक कॅनां घालून दिवपाक जाय ओके आनीक ना जाल्यार तुवें बाल्ल्यान घालूंक जाय उदक अशें करून सारें घातल्यार हें सारें वेस्ट जालें हिंगा तूं कॅनान घालपाक जाय नाजाल्यार बाल्ल्यान घालचें व्हडलें कॅन येता ब्लू कलराचो ना ग्रीन कलराचे व्हडले ओके स्प्रे कॅन त्या स्प्रे कॅनान तुज्यान घालूं आतां स्प्रे कॅनान तुवें ड्रिपर दिवपाक हिंगा कळ्ळें न्हू नाजाल्यार एकाच पायपाक ओके तुवें कनेक्ट करून एका पोनांतल्यान तुजें सारें दिवपाक जाता पूण उदक करून तुवें पायपान घालपाचें ओके मोटर लायन आनी कितें डायरेक्ट सगळें कितें मागीर पावतलें उदक हिंगा घाता आसतना एक तरी फ्लड इरिगेशन घातना तूं उडोवन घालपाक शकता ओके सारें अशें करून नाजाल्यार तूं अशें करून डायरेक्ट घालपाचें पूण एक दिता आसतना सारें तूं अशें करून उडोवपाक शकना सारें हे भाशेन कितें हें जायना मेळ जावपाचें आनी तें पडिल्लें सगळें पावपाचें बीन ना आनी अशें उरून हिंगा मुळां कितें जातलें तें सारें तशें उरून तें डॅमेजूय जातलें हेका कॅनान दिवपाचें नाजाल्यार बाल्ल्यान दिवपाचें म्हणजे कॅन जो आसता तो स्प्रे कॅन आसता नाजाल्यार बाल्ल्यान मग घेवन तांबे कितें घेवन आनी हिंगाय चोय आतां हिंग चोय ही आतां एक पान येयलें 2 पानां येयलें तेजी 3 पानां चोय तेन्ना एक पाटी सारें दिवप ओके आनी मागीर आनी मातशें व्हड जाता तेन्ना आनी पाटी आनी मागीर पोत्तून केन्ना दिनाका सारें हे चोय म्हणल्यार 3 पानां तुका म्हणटा चोय ही 2 पानां आनी मागीर एक हे भाशेन आसपा जाय चोय ओके हे भाशेन आसपा जाय 2 पानां 1 पान येयलें तेन्ना सारें दिवप आनी मागीर आनी 4 पानां तेन्ना मागीर पोत्तून सारें दिवप आतां तांबड्या सारें आतां तांबड्या सारें जें आसा न्हू म्हाका तुका सांगिल्लें न्हू 4 पानां येयलीं म्हणटा चोय घालपा जाय म्हणून आतां हें तांबडें सारें म्हाका चोय हिंगा घालपा जाय जें हांवें भेंडे वयल्या तुमकां सांगलें 3 पानां येतना पयलीं 2 आनी मागीर एक येतना घालपा जाय म्हणून आनी ह्याच जाग्यार जे हांवें भेंडे रोयल्ले आसा चोय हांवें भेंडे रोयल्ले आसा त्या जाग्यार हे मल्चिंग पेपराचेर रोयल्याय भेंडे हांवें ओके हे सगळे पळोवपाक येतात अशें 3 पानां सांगिल्लें चोय पयलीं 2 पानां आनी एक बारीक पान येता चोय तेन्ना भेंडे रोवपा सारें घालपाचें तांबडी सारें ओके तें आतां हांव हे जाग्यार घालता ओके सगळे जे हांवें भेंडे रोयल्ले आसा ओके ते कितें सगळे जाग्यार हांव ते आतां घालून घेता कितें करून हांव घालता तें तुमकां दाखयता चोय पळोवया सारकें आतां हांवें ही भाल्ली घेतल्या तो उदक घातला ओके आनीक हें तांबडें सारें म्हजें पर लिटराक आतां ही म्हजी बाल्ली जी आसा ती ऑलमोस्ट 15 लिटराची बाल्ली आसा ओके पर लिटराक जी आसा न्हू 7 ग्राम येवपा जाय 7 ग्राम ऑलमोस्ट 10 ग्राम अशें घायलें आतां एसली गुळेची समज आसा जाल्यार आनीक समज तुमगे तें पॅकेटान येता तें समज घातलां पूण पॅकेटान तांबडें येना अशें करून धवें येता तें फक्त 5 ग्राम घालप ओके हें सद्याक हांव 10 ग्राम बारीक स्पून हें ऑलमोस्ट 5 ग्राम आसा आनी टोटल हांव 10 ग्राम घालता म्हळ्यार 1 लिटराक 2 स्पुनां 1 लिटराक हांवें हे 2 स्पुनां घायल्ले आसा ओके
ओके आता 15 लिटर कितले स्पून झाले? 30 स्पून झाले. घायला म्हणटा मागीर तुवें कितें करप, एक तुवें बोडी घेवपाक जाय. ओके आनी हें आख्खें मिक्स करपाचें, नाजाल्यार तुवें हातीनूय मिक्स करपाचें. अशें करून मिक्स करून घे सारकें. पोना कांय उरपा जायना. ओके आनी पयलीं अशें करून मिक्स करून घेवपाचें. तांबडे सारें जें आसा हें तांबडें सारें हें अशें करून मिक्स करून भायल्यान पयलीं मिक्स करून घेवपाचें. ओके सारकें अशें करून ते भशेन जावपा जाय. ओके लायटली आसा तें सारकें एग्जॅक्ट हांवें 15 लिटराक 30 स्पुनां घातल्या टोटल 5 लिटराक 10 ग्राम. ओके आतां हांवें हें आतां हें तांबडे सारें जें आसा चोय. ओके हें तांबडें सारें सारकेंच हें जें हांवें आतां रोयल्लें आसा ही भेंडे रोयल्ले आसा पळोवपाक शकता न्हू. सगळ्याक हे भशेन तांबडें सारें घालपाचें. ओके हे सगळे हे भशेन हांवें तांबडें सारें हें घालून घेवप सगळ्या कडेन. ओके हे तांबडे सारें जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना 3 पानां येता तेन्ना घालप आनी मागीर 4 पानां येता तेन्ना घालप. मागीर त्या फाटल्यान हे तांबडे सारें पोतून घालप ना. ओके आतां हे फूल सगळ्या कडेन घालून कंप्लीट करून तुमकां पोतून सांगता. ओके सगळ्या कडेन हांव हे तांबडे सारें घालता. हे भशेन सायडीच्यान घालप. ओके नाजाल्यार हेजे ड्रीप इरिगेशन पायप आसा इथं पोना आहा ड्रीप इरिगेशन पायप थिंगा आसा. ओके मोटर लावन पायपां घालून आतां उदक करून. ओके नाजाल्यार हे भशेन तुमी भाल्ल्यान घालपाचें जी भाल्ली आसा नाजाल्यार तुमी कॅन घेवपाचो व्हडलो एक. ओके स्प्रे कॅन आनी त्या स्प्रे कॅनान तुमी हे भशेन जें आतां हांवें कितून घालता हे भशेन इल्लें उदक घालपाचें. ओके हे हांवें आतां घातलां तें तांबडे सारें गुळेचें 15-15 NPK. ओके हे भशेन तुमी करपाचें सगळें. आतां हें पळय तांबडें जें सारें आसा तें सगळे कडेन हे भेंडे जे रोयल्ले आसा हांवें. ओके हे जे भेंडे हांवें रोयल्ले आसा ते सगळे कडेन दिल्ले आसा. हे हांवें मल्चिंग पेपर घातलेले आसा. हे मल्चिंग पेपरचे तोंड म्हणटा जायना चोय तोंड चोय सायडीच्यान जाता चोयला न्हू तोंड जायना. ओके हे भशेन रोवपा जाय आमी बी घालून. हांवें 1 फूट बाय 1 फूटचे हें दवरलें आसा. एक बीज कितें जाता अशें डॅमेज जाता ना म्हणटा हांव. म्हणजे एक बीज अशें डॅमेज जाताच पूण कितें आसा तिलो ग्रोथ फास्ट जाता पावरफूल ग्रोथ तोंड जायना आनीक चड मेनटेन कांय करपा पडना. ओके आतां हांवें हिंगा तांबडे अशे भशेन 2 पानां आनी 31 पान जें शूट येता चोय तेन्ना एक पाट सारयेचो हें दिवपाचें तांबडे सारयेचें NPK. ओके नायट्रोजन फॉस्फरस आनी पोटॅशियम हे आमी दिवपा जाय. आनीक समज हे भशेन मल्चिंग पेपर समज हे भशेन घालून करता न्हू जाल्यार एक तरी समज तुजे कडेन मोटर आसा पोनाक तुवें ड्रीप इरिगेशन पायप घाल्ले आसा हिंगा. ओके आनी पोनाक तुवें ड्रीप इरिगेशन पायप घाल्ले आसा. सो हे भशेन पायप घालून करता न्हू जाल्यार न्हू एखादो मोटर कनेक्ट करपा. आतां कितें मुगे इल्लेशें आसा हिंग इल्लें आसा थिंग इल्लें आसा अशें करून इल्लें आनी मुखार इल्लेशें आसा अशें करून इल्लेशें आसा म्हूण हांवें तो ताका मोटर कनेक्ट केलें ना. मोस्ट कडेन कॅनूय आसा तुमकां नेक्स्ट टायम कॅनाचेरूय दाखयतलो कितें करून हांव कॅनान घालता तें आनीक भाल्यांनी घालता. ओके हांव तांबडे सारें चडशें न्हू भाल्ल्यान घालता आनीक धवे सारें जें आसता न्हू तें हांव सदांच हेज्यांनी कॅनान घालता. कित्याक न्हू तांबडे सारें जें आसता न्हू तें पानाक लागपा येना. पानाक समज लागलें न्हू हें उदक आसता न्हू हें उदक जाता तांबडे सारेचें हें कितें जाता तांबडे सारेचें न्हू पानां जळटाय. ओके आनीक
एक पाट घेता तेच मागीर पान जोडलें काय ना ते ग्रोथ जायना ते तेका डॅमेज जाता ताका लागून ते आमी हे मुळाक दिवप आसता तांबडे स्वता सारें जे आसता स्वताच मुळाक दिवप आसता ओके हिंगा मुळाक आनीक धवया सारें जे आसता ते आमी पानाक दिवप आसता ताका लागून ते स्प्रे करून सगळ्या पानांचेर स्प्रे करता ओके ते ऊंच दिवप आसता ते मुळाक दिवप ना जे धवया सारें आसता अशें काय ना थिंग दिलें मुळाक दिलें म्हणून कितें प्रॉब्लम ना ओके पूण पानांतल्यान कितें जाता ते फास्ट जाता ग्रोथ ओके पानां समज तुवें दिलें जाल्यार मुळाक दिल्यार न्हू ते मुळांतल्यान उठ्ठा न्हू पान मागीर ग्रो जावपाक मातशें टायम वयता म्हळ्यार सगळें मुळाकूय दिल्यार काम जाता तुगेलें आनीक पानाकूय दिल्यार काम पानां दिलें जाल्यार फास्ट जाता धवया सारें आमी पानाचेर हें करपाचें उडोवपाचें ओके ताका लागून ते आमी पॅकेटांत तें घालें जाल्यार मातशें बऱ्या पडटा आनीक हें कुडीन दिता ते तुवें पयलीं उदकां घालून मेल्ट करून घेवपा पडटा ओके हे भाशेन आमी सगळ्याक वचून सारी घालपाक जाय म्हणजे जे हांवें तुमकां दाखयलें त्या भशेन आनी समज ओपन प्लेस समज हें गायना कितें मल्चिंग पेपर समज गायना जाल्यार हे अशें ओपन स्पेस करता जाल्यार थिंगा तुवें अशें करून करपाक गरज ना ओके मेल्ट करून ह्या उदकांत घालून करपाक गरज ना डायरेक्ट तुवें डायरेक्ट उडोवपाचें डायरेक्ट उडोवप काय ना कांय प्रॉब्लम ना मागीर उदक घालून शिंपोवन घे नाजाल्यार हें केल्लें आसा तुवें कितें फ्लड इरिगेशन दिल्लें आसा जाल्यार फ्लड इरिगेशन घालून करून घेवपाक जाता पूण एक वस्त दवरपाचें पानाचें उंच उरपा जायना पानाचें उंच गेल्यार पानां तें डॅमेज जाताय ओके हें जाता तांकां पान पिळे जाल्ले दिसताय मागीर ती मार्केटान सेल करपाक हें आनी पिळे जाल्ली आहा अशें म्हणटा कोण घेतना ताका तेजी पानां बरी अशी उरपा जाय ताका लागून एक तरी ती मुळां दिवपाची तांबडे सारें ओके नाजाल्यार उदक हे भाशेन समज उरता उदकान करपाचें आनी तुमी मल्चिंग पेपराचेर समज मल्चिंग पेपर म्हळ्यार प्लास्टिकाय समज कोत्तालो न्हू जाल्यार कसली भाजी कितें रोयतलो मल्चिंग पेपराचेर प्लास्टीक घालून तूं समज रोयतलो जाल्यार सारें जें आसता न्हू आमी यूज करता फक्त दोनीच 15 आनी 19 दोनीय सारी NPK आमी घालपाक जाय ओके आनी दुसरी सारी आमी घालपाक हरशी न्हू फक्त दोनीच सारी घालची पूण ही सारी घालतना जाल्यार डायरेक्ट मुळार वचून सारी घालूंक मेळना हें आमी एक तरी भाल्ल्याक उदक करून घालपाक पडटा नाजाल्यार कॅनाक जो आमी स्प्रे कॅन आसता ताका उदक करून घालपाक पडटा कित्याक सारें तितून उदकाक मिक्स करून भाल्यांनी घालपाचें नाजाल्यार कॅनांनी घालपाचें आमकां हातीनूय घालपाक मेळना हातीन एक प्लांट कितलो टायम वेस्ट जातलो ओके टायम सेव जावपाक जाय मल्चिंग पेपराचें कितें हे न्यू टॅक्नोलॉजी येयले न्यू टॅक्नोलॉजीक आमी उदकांत घालून करपाक पडटा ओके आनीक समज ओपन स्पेस आसा जाल्यार तुमी सारें तें अशें करून शिंपून घालपाक जाता पूण हांव सांगू शिंपून घालपा प्रश्न तुमी समज फ्लड इरिगेशन म्हळ्यार तें उदक तुमी सोडटा चोय ओके तितूंतल्यान समज थिंग उडयलें न्हू जाल्यार तें सगळें पावता सारें तुमी एक अशें करून उडोवपाक वचपा परस एक कडेन घालपाचें ओके तें उदकाचें व्हांवत सगळे कडेन पावतलें ओके तुमी तें उदक सगळे सायडीन ब्लॉक करून दवरपाचें ओके आनी तें सारें मागीर तूं फ्लड इरिगेशन सोडटा चोय थिंग घालपाचें सगळ्या आख्खेकूच तें सारें पावतलें ओपन स्पेस करता जाल्यार पूण आतां न्यू टॅक्नोलॉजी जी येयल्या न्हू तितून चोवपाक गेल्यार न्हू प्रॉफीट चड आसा आनीक खर्चूय लेस जाता फक्त कितें आमी फस्टूचे मल्चिंग पेपर दिता मातशें क्लास म्हणल्यार कितें मल्चिंग पेपर तें घाल ताका बुराक मार ओके पोना ड्रिपिशन पायप घाल ओके हें कोण लॉंग म्हळ्यार चड कोणागेर आसता न्हू हें तेणीच करप थोडे आसता तेका ते तितलें तें जावपाना कित्याक तेका कॉस्टूय बीन आसता कितें ड्रिपिशन पायपाक कॉस्टूय बीन येता पूण एक पाट समज घेतलें न्हू तें कंटिन्यू यूज जाता मल्चिंग पेपर तूं मिनिमम 2 सिजन ना 3 सिजन यूज करपाक शकता म्हळ्यार फूल वर्साकूय एक मल्चिंग पेपर पोतून चेंज करपाक कित्याक आमी भाजी रोयतना ती भाजयेचो 4 म्हयन्याचो सिजन आसता ओके ते भाजी बी घालून पासून ते तुगे जावन 4 म्हयने मागीर 4 म्हयने दुसरे 4 म्हयने 8 म्हयने जाले मागीर दुसरे 4 म्हयने म्हळ्यार 2 सिजन तरी येता एनी हाव म्हळ्यार म्हळ्यार 2 पाटी तुवें रोवपाक एक पाटी जाल्यार मागीर परतून उमटाय दुसरी रोय सेम रोवप ना दुसरी रोवपाची कित्याक तितून भितर न्यूट्रिशन मेळपाचें आसता ओके तुमकां समज व्हिडिओ समज लायक जाला जाल्यार तुमी सगळ्यांक शेअर करचो म्हजें नांव मेल्वीन थँक्यू